संतोष बाब, तुम्ही पहिल्या दिसासान ह्या चळवळीन जुळलेले आहा आणि चवथो दीस जालो आणि तुम्ही पयला आसतलें की जे पळय ते येयले जाय ते तुमकां आश्वासनां दिलीं पूण त्या आश्वासनाचेर अजून पासून ते खरे उतरलेले ना. तर तुम्ही माजी सरपंच आसून कशें कितें पळयता ताजेर? आतां आनी आमकां आश्वासन कोणालीच नाका. आयच्यान आमी ठाम निर्णय करतात की येता आमी तुमचे बरोबर आसा आत नाका. आतां आमकां कितें म्हणटा तें कागदपत्री बरोवन हाडून दियात. हो बाबा हो स्क्रॅप केलो इतलेंच जाय आमकां. आश्वासनां आमी तुजे बरोबर आसा आमी आमचे बरोबर आसा तसलें आश्वासन नाका आमकां. कारण 2 वर्सां आमी पळयतात तीं आश्वासनां. 2 वर्स वसले आतां आनी परत वचपाचें ना. आतां लेखी कितें म्हणटा तें लेखी. तर 2027 इलेक्शन लागीं पावता. कितले पासून ही पळय ती आंदोलनां जाता कितली पासून ही म्हत्वाची आसा जे 2027 इलेक्शन येता पळय? दिसा 4-4, 5-5 कडेन आंदोलन चालू आसात. ते सरकार आंदोलनां करपाक लायता, रस्त्यार हाडपाक लायता. ही रस्त्यार येयले शिवाय कांयच दिना आतां. कांयच दिना. आतां 5-6 म्हयने आहा म्हणल्यार आतां साहित्यान सांगलें तशें आतां 5-6 म्हयने आहा म्हणल्यार कोणाच्या खात्याक 5,000 घालता ना कोणा हेजी फॉर्म दिता कोणा भाजये फॉर्म दिता कोणा गृह आधार दिता आनी कितें करतले ती कित्याक तुजी फॉर्म इलेक्शनाक पावले की तुजी फॉर्म भरून घातला तें जावपा जाय मरे. बायलांक बाबडे ती इमोशनल तांकां दिसता. तशें आतां उषान सांगलें पळय तें की आपल्याच्या चल्याक कितें तरी नोकरी दिता म्हण सांगलेलें म्हणलें ह्या बंदाऱ्याक. तश्योच आनी झडपी इलेक्शनां बाकीच्या तेका वेळार ते सगळे पावाची कुडकी उडयतात. कळ्ळें न्हू. पूण थोड्यांक दिसता कितें सामकीच भूक लागला इल्लो खावया पूण तो खाल्ले तितून भितर कितें आसा म्हणून कांय खबर ना तें रिफ्लेक्ट जाता. पूण म्हाका एक सांगपा जाय सरकाराक आतां म्हाका एक 2 पॉयंट आसात. डॅम बांदले जवळ जवळ 450 लोक फॅमिली सफर जाली. आयज जर ती उसा फॅक्टरी जर बांदीत सरकाराक खरेंच जर लोकांचे गरिबाचे फार्मसाचे जर शेतकारांचे पडोवन गेल्ले आसा जाल्यार ती फॅक्टरी जर करीत जाल्यार जवळ जवळ 1000 डायरेक्टली 1000 लोकांक त्यांनी जॉब दिवपाक गरज ना तांकां. सेल्फ एम्प्लॉयमेंट जालें. प्लस इनडायरेक्टली ट्रक जावं दुकानां जावं बाकीचे बँक जावं हे ते तेंगे म्हणलें नाही म्हणलें 500-600 लोक आनी जगतात. ते 1,500 डायरेक्टली तुका जॉब मेळटात. पूण शुगर फॅक्टरी करपाची तयार ना. 2 कोटी मोडली जाल्यार जाता. कित्याक प्रसाद गांवकारान जेन्ना आमदार जाला त्या वेळाचेर सरकारा कडेन 2 कोटी मागलेले आनी ती फॅक्टरी आपूण सारकी करता आनी आमी चलोवपाक येता ती म्हणून सांगिल्ली. पूण सरकारा कडेन 2 कोटी दिवना. कित्याक 2 कोटी जाल्यार 1,500 लोक जे आसा ते सेल्फ जातले आनी ते तांकां मेळचे ना. ते स्वताच्या पांयाचेर उबे जातले. 280 कोटी ह्या उदकापनाक घालपाक जाता. कित्याक उदकापनाक घातले जाल्यार तुका आनी म्हाका कांय मेळचें दिसपना ते कितले गेल्या ते उदकापना बुडयतल्यान तेवढेच्यान काडटले आनी सगळे तेंगे घरा. तुम्ही पर्संटेज म्हणटा? पर्संटेज ना. पर्सेंटेज आतां ना. पर्संटेज ना डायरेक्ट 10% कांय ना. अर्द्याचे अर्दे 50-50 अर्दे 280 14 140 हितून बुडोवपाचे अर्दे 140 तेवटेचे वचपाचे. कळ्ळें न्हू. तर म्हाका सरकारा कडेन कितें दिसता तुमी जॉब जर जावं बाकीची सेल्फ एम्प्लॉयमेंट जर समज शेतकऱ्याक न्याय दितले जाल्यार अशें कितें प्रोजेक्ट करा. 280 कोटी नाका आहलो 10 कोटींचो समज जर कितें करीत न्हू वेवस्थीत हें करून जर करीत फाल्यां एग्रीकल्चराचे जर भर दिली जाल्यार 4 वर्सां गेले जाल्यार 4 वर्सां जर एटलिस्ट भुरग्यां पायटा तशी एक 10 वर्सां जर एग्रीकल्चराची उकुरबाय करीत न्हू मुखावयली 50 ते 100 वर्सां म्हाका दिसता आमची जनरेशन जें येतलें न्हू तांकां विचार करचें पडपाना जॉबाक जावं कित्याक. की एग्रीकल्चर म्हणटा तशेंच आयज लायलें की आयजच मेळटा न्हू. 10 वर्सां आमगे आज्यान पंज्यान माड रोयलो म्हणजे बापायन सुद्दां रोयल्लो आसा. आयज ना 100-50 माड नाल्ल मेळटा आमकां. तशें जर एक असले कितें समज डिफरंट टायप समज माड हें जाली बाकीचे समज कसलें एग्रीकल्चर तें जर सरकारान 10 वर्सां स्ट्रेस दित जाल्यार खुबशें जाता. 280 कोटी मोडपाक तुम्ही म्हणटा पळय तें तर करीत जाल्यार सरकाराक अशें गोमान येतलें की ते लोक सेल्फ डिपेंडंट रावता. तशें ते ताका लागून ते लाचार करूंक दुसरी गजाल कितें आसा जाणा ही मायनींग आसात. आतां आयज जर तांकां न्हंय बंदार बांदूनच समज जर उदक घेत जाय हांगा बांदूनच उदक आडोनूच समज जर तांकां म्हैसाळ जावं बाकीचे कडेन जाय जाल्यार हांगच्यान तारेपणटाळ म्हाका दिसता 2 किलोमिटर आसा. म्हणल्यार उदक जें पळय समज एका ते 50 mld किंवा 500-1000 mld समज स्टोर जातलें त्या पेक्षा 2000 ते 3000 त्या मायनींग पिटांक उदक आसा. चौगुल्याल पीठ आसा थंय साळगांवकार आहा मागीर फोमेंतो आसा सेजाल पीठ जो आसा न्हू 10 वर्सां पावस सुद्दां मोटर लायले जाल्यार उदक सुकपाना. तें व्हरा मरे तें म्हैसाळ डॅमा घाला इतलें आसून तें वेस्ट उदक मायनिंगात जें उदक आसा तें वेस्ट उदक आनी बरें ज्या पेक्षा क्लीन हितून पूण हांगा चुकोल आसा थंय कांयच ना. म्हणजे पर्याय आहा म्हणटा तो.
पर्याय 100 न्हू 120% आहा थंय तांकां नाका कित्याक थंय ते न्हंयचे पोना घालपा ना फक्त पंप लावपा आनी लिफ्ट करपाचें ते तशें नाका तांकां न्हंयचे पोना कितें तरी केलां आमी पुशेलां रेब्या भितर हें घातलें ते पयशे खावपा मेळटा थंय मातशें ना डायरेक्ट पंप लावपाचो आनी तें उदक व्हरपाचें पायपलायन करपाचें दोनी कामां तो पंप आहो जावं बाकीचे अशे लोकांले जमनी आतां तूं म्हणटा न्हू ह्यो जमनी सायडीच्या जमनी आसा न्हू ते हितून तेंगे कॅल्क्युलेशन आसतल्यो हे हांगच्यान पळय मुगळी तारीपांड्यार मुगळी पळय आहा त्यो सायडीच्यो जमनी आसा त्यो तेंगे कागदपत्रांचेर जावं इनडायरेक्टली आसतले ह्या लोकांक इतलें कम्पेन्सेशन दिलें म्हणून कांयच ना आनी दिल्या सुद्दां रुपी दिले जाल्यार थंय 1000 आसतात आमकां बोल्सां समज रुपी दिले जायत थंय कॅल्क्युलेशन 1000 आसतात हो खेळ तूं करप्शनाचो म्हणटा हय आनी हें कितें तर 280 कोटीचें करप्शन न्हू तें करप्शनच हें उदकाक कोणा बऱ्या खातीर न्हू ना फक्त तें उदक आनी कांय ना तें आतां तुमी 2027 म्हणटा तितूंतल्यान हितूंतल्यान पयशे तो मागीर इलेक्शन मागीर तो हिंगा जोडपाचो आनी थंयसर आमकां मोडपाचो रातचो हाडपाचो आनी आमकां एक 5-5 दिले म्हणटकीर आमीय खूश पूण अशें करून चोरता आनी ते आमकां दिता म्हणून आमीच चिंतनात तर देव बरें करूं